कुट्टाळचो आमदार आंतोन वाजान कासावली कुयेलीच्या चिऱ्या खणींचे इन्स्पेक्शन केले। पुरू हांगाचे खणीन 2 तरणाट्यांक बुडून मरण आयिल्ले। ते फाटभुंयेर हे जोड इन्स्पेक्शन जाले। खणी कडेन आडी घातल्यात। तरीकय लोकांनी आनीकय खण उक्ते फोण आसात जाल्यार कळीत करचे। आमी ताची दखल घेतले, आंतोन वाजान सांगला। पावसाचे आगमन जाल्ले आसा आनी ह्याच पावसाच्या दिसांनी माझ्या फाटल्यान तुम्ही बोट पळोवंक शकतात की हांगा एक बोर्डूय मारलेलो आसा, नो स्विमींग फॉर द डायविंग परमिटेड इन दीस एरिया। जाल्यार पावसा दिसांनी जेन्ना सुरू जाता तेन्ना भुरगे जे आसता, लोक आसता, हे खंय तरी स्टोन क्वेरीजान न्हांवपाक वयता, जावं खंय तरी झरे आहा फुट्टा थिंगा वयतात, जावं धबधब्यांचेर वयतात आनी अशाच ज्या जाग्यांचेर जायत्यो घटना जातात, जायते हेचे विक्टीम जातात। आनी हांगाच म्हाज्या फाटल्यान जी कोनसुवा भागान हांगा जी स्टोन क्वेरी जी जायती वर्सां हांगा अशीच आसलेली आनी त्या हातून पावसा दिसान जे उदीक भरतात त्याच्याच खातीर गेल्या वर्सा हांगा एक थोडे भुरगे हांगा न्हांवपाक गेल्ले भितरलो एक भुरगो मरण पडलो आनी तेचेच प्रिकॉशन घेवपा खातीर आयज हांगा आसले आमदार आंतोन वाजान ही जो स्टोन क्वेरी आसली ही टोटल लेवल केल्ली आसा, भितर माती घालून ती फूल पॅक केल्ली आसा आनी इतकी खबरदारी घेतल्या की हे जे उदीक आहा ते ऑटोमॅटीक भायर वयतले आनी त्यांनी लोकां कडेन अपील केल्लें आसा की जर कोण तरी लोक अशे जे स्टोन करून वयतात त्यांनी खबरदारी घेवची। अशा जे डेंजर झोनाचे प्लेसीस आहात, धबधबे आहात, जावं स्टोन क्वेरीज आहात, त्या स्पॉटाचेर वयच्या पयलीं खबरदारी घेवची, ना जाल्यार तुमी विक्टीम जावं शकता अशें तेंच्यांनी म्हटलेलें आसा। कुट्टाळच्या आमदारान कासावली कुयेलीच्या चिऱ्या खणीन सुरक्षा उपायांची जोड पळोवणी केली। फाटल्या वर्सा 2 युवकांक बुडून मरण आयिल्ले। ताचे बरोबर सरकारी खात्यांचे संबंधित अधिकारी असले। संबंधित अधिकाऱ्यांक सांगून उक्त्यो खणी पुरोवपाच्यो वा राखणे वण्टी उबारपाचो यत्न केला। तरणाट्यांनी उक्त्या सुवातांचेर न्हावंक वतना जतनाय घेवची असो उलो ताणें मारला। जेन्ना जुलय 11 जेन्ना एक इन्सिडेंट जालो आनी आमचो भाव एक 16 वर्साचो एक भाव आमच्या हे हितून सोंपलो आनीक हें सोंपपाक कारण म्हणल्यार म्हाका दिसता तेन्ना जेन्ना ही हें आसा आमची टँक आसा ती तेणी तेन्ना ती चिरे काडले बरे पयलीं म्हाका दिसता चिरे बी पयलीं काडटाले, ताका लागून हांगासर मातशें माड फिलींग जावपाक आहलें, म्हणजे माड फिलींग जावंक ना आनी ताका लागून हो इन्सिडेंट जालो। मेन म्हणटा तो हांगासर एक कल्बट आसा, पायप आसा रस्त्यार, ते सारकें पॅक जाल्लें। कितले वर्सां सरपंचान सांगलां की 15 वर्सां 20 वर्सां सुमार जाली म्हणून, पूण तें पॅक जाल्लें आनी उदक सारकें वयर येयल्लें आनी म्हाका ते तावो तेगूय जायना आहलो। आतां जेन्ना आमी सर्वे केली डिपार्टमेंटाक सगळ्यांक आमी रिक्वेस्ट केलो, जावं आमचे WRD हाकाय आमी रिक्वेस्ट केलो आनी सांगलें बाबा, लास्ट टायम आमी सांगलें आमी इन्स्पेक्ट केल्लें जेन्ना आमचे वारा जायते ऑफिसर आहले, मामलेदार आहलो, PI आहलो, मागीर WRD आहले, बाकीचे डेप्युटी कलेक्टर हे सगळे आहले, तेन्ना आमी इन्स्पेक्शन केलां तेन्ना आमी सांगलेलें आमी WRDचेर आमी हें सगळें करून आमी जाता भशेन आमी सॉल्व करतले म्हणून। आयज म्हाका दिसता आयज आमकां कळोन येयलें म्हणजे आमकां क्लियर जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसना हेज्यानी फुडें हे इन्सिडेंट जातले आनी इन्सिडेंट जातले तेन्ना म्हाका डावट आसा कित्याक ऑलमोस्ट आमी सगळें कितें आहा तें फिलींग केलां। आमी एकदां कितें आसता जेन्ना कितें पोंड आसता तें आमकां खबर आसना, तुमी नदरे म्हाका हाडचें हांव मागतां, तुमी सगळे ऑल गोवा लेवलाचेर देखून हांव मागतां सगळे भावांक भयणांक आनी जे युथांक जे आमचे यूथ आहा तांकां खंयचेय कडेन जंय भिरांत दिसता थंय वयचें न्हू, कित्याक आमचो जीव पयलो आमी सांबाळपाक जाय। हांव आमचे भुरगे उमेदीन ते न्हांवांक वयता, तण उदक म्हणून वयता, तशें करचें न्हू। आनी कितें दिसता आमचे कोर्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें तर कोणाकूय दिसता अशें डेंजरस कितें आसा तें आमकां सांगचें। तुमी एज यू नो एवरीबडी लास्ट टायम थिंग आयकलो कॉलेज स्टुडंट आमचो भुरगो हिंगा वयरसून नेबरींग कॉन्स्टिट्युएंटलो तो हिंगा न्हांवता आसतना तो अनफॉर्च्युनेटली ही ड्राउंड एंड ही डायड। सो आतां मागीर लास्ट टायम सगळे गव्हर्मेंट मिशनरी येवन बी सगळें इन्स्पेक्शन बी करून आनी आमगे MLAकूय येवन आमी 2-3 पासां घेवन चॅक करून मागीर आमकां कळ्ळें थिंग एक बरी ओल्ड हें आहली ड्रेनेज which was blocked and which was not maintained I think for at least more than 20-25 years. ती मागीर काळांनी आतां MLA आमकां तें वताकान ते एक दीस भर तेणें काम करून हाका तें केलां, विंडो ओपन केला। सो आतां वॉटर फ्लो इज वेरी क्लियर, देर नो प्रॉब्लम विथ वॉटर फ्लो। Besides that, in this property where we are standing, there were small craters आहले. It is a hilly area न्हू ती, सो तितूनय तें वॉटर लॉगिंग जातालें। सो आतां ओनरान आमचे बाबा आतां हिंगा तेणें तें हिंग बोगले रावन ती मिशिनरी घालून ते सगळे फ्लॅट करून हें केलां आतां। सो आय फील पर्सनली आतां सद्या चान्स ना कोणाक रावन जावपाक। आमचो आमदार गेल्या वर्सा जेन्ना ते क्वॉलिटी जबाबदारी आपल्या हातीन घेवन तो येवन ते सदांच येवन ते कितें करपाचें सगळे ऑफिसरांक बी हाडून तेणें तें काम हातान धरून कंप्लीट केलां, ऑलमोस्ट कंप्लीट जालां।
आनीक म्हाका दिसना आतां सांगिल्लें आमगे आमदारान सांगिल्ले भाशेन उरपाचें ना हांगा उदक आतां ते टॅक्निकली आमी नको म्हळ्यार दिसता आतां मातशें सारकें जालें म्हण. So we have inspected the site before, even before the monsoons. We have inspected it in May. So now the thing is, what we, initially the water stagnation was there only because the excess pipe which was there, it was blocked. Now that pipe has been cleared, so the water which used to get stored over here, it will easily go. So first thing is that the water won't be stagnant, and wherever the places there would be possibilities of the water being stored, that the owner has filled it up. So majority things he has leveled it. So now at least we won't have that water being stored in this area and all. So there are clear this ways of the water passing by from this area. So and also what we'll be doing just for safety, this on the access wherever the road side is there, any access points from the roadside, we are trying to put barricades right from the access of his property till the end point of this this area. So that will be fenced, like a barricade will be put. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, जवाहर बर्वे आणि भक्ती पैबाळगी.